कोडार वाठारांतल्या लोकांनी केल्या गंभीर आरोप। कोडार कम्युनिदाद समितीच्या 2 पदाधिकाऱ्यांनी खंय आपले प्लॉट दुसऱ्या जाग्यार दाखवून स्वताचो लाभ करून घेवपाचो प्रयत्न केलो असो आरोप तांचेर गांवच्या लोकांनी केला। त्याचप्रमाणे सरकारान हाची दखल घेवन रितसर ह्या प्रकरणाची चौकशी करची म्हणून कोडार गांवच्या लोकांनी मागला। आणि तेजेर कांय प्रमाणात उजवाड घालपाक लागून आमी आयज प्रेस घेतलेली। आयज तुमकां फाटल्यान जो प्लॅन दिसता हो प्लॅनाचेर हांगासर मार्क केल्ले तुमकां दिसता की प्रशांत विष्णू गांवकार आनी सुशांत विष्णू गांवकार हे दोग जाण जे आसा तेंच्यांनी हांगा 27,850 आनी 28,100 अशी दोन जे प्लॉट हांगासर अलर्ट केल्ले आशिल्ले आनी ती तेंच्यांनी हांगासर 2016 डायरेक्टली हांगासर पार्टिशन म्युटेशन केल्लें आसा आनी ते जे थंयच्यान जवळ जवळ 2 किलोमीटर पयस जो सेटलमेंट झोन आसा त्या जाग्याचेर 35,70,000 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट हांगासर तेंच्यांनी अलर्ट करून पार्टिशन म्युटेशन करून आपले चोद्याव तेचेर नांव चडयल्लें आसा। आनी हे खंय ना खंय तरी बेकायदेशीर आसा। आमकां खंयच लोकांक विश्वासान घेनासतना सरकाराक विश्वासान घेनासतना कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विश्वासान घेनासतना तेणें हांगासर हें काम जें केल्लें आसा तेका लागून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की जाता तितले बेगिनाच्या बेगीन हेजेर इन्क्वायरी बसोवची आनी हे पार्टिशन म्युटेशन जें केल्लें आसा हे पार्टिशन म्युटेशन तेणें तें रिवोक करचें अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा। आनी जे IIT प्रकल्प हांगासर हाडपाक जो प्रयत्न करतालो तो खंय ना खंय तरी हेच कारणाक लागून आपली जमनीचे व्हॅल्यू वाडपाक लागून तेणें हो केल्लो काय कितें असो आमकां खंय ना खंय तरी दुबाव दिसता। 1993 जे वेळार आमी पयशे भरलेले ते वेळाचेर ते प्लॅन अजुनूय मामलेदाराक आसा। तो कोणाक जर सरकाराक सुद्दां दिसता की आमी खंय ना खंय तरी फोट उलयता जाल्यार तेंच्यांनी तो प्लॅन असो काडून तेंच्यांनी सर्वे करून पळोवपाक शकता। त्या कम्युनिदाद कमिटी आसा कम्युनिदाद कमिटी ना दोगूय कमिटी बाकीचे कमिटीवाल्यान आनी कोणाक बाकीचे जे कमिटीन आसा ते कोणाकूच ते आउट करिना किंवा ते कोणाक सांगपाक सुद्दां कारण आमी जे वेळार आमच्या हितून कम्युनिदाद सेंटर जो मागले अंडर आयटिया त्या वेळार ते कमिटीचे ते कोण दिवपाक रेडी ना ते इन्फॉर्मेशन इज नॉट अवेलेबल अशें म्हणटा। कितले शेअर होल्डर आसा तुमचे आसा ना आमचे ST लोकांचे तेंच्यांनी आज पर्यंत कोणाकूच शेअर होल्डर घेतलेलो ना। जे आसा ते आनी तेणी गांवकार जे सुद्दां आसा ते कमिटी जे आसा त्या कमिटीन फक्त हेंचेच फॅमिलीचे लोकांक घेतला। सगळे गांवकार ना तातूंत ना सगळे गांवकार असले सुद्दां जाल्यार ते तांकां विश्वासान घेना। म्हणजे थोड्याक अजून खबर ना की कमिटीन कोण आसा किंवा एटर्नी कोण आसा। सो हांगा खंय ना खंय तरी घोळ जाल्लो अशें आमकां दिसता। पूण इलेक्शन बीन जाता आसतना कशें करतात तेच ना इलेक्शन तेंचे तेच करता हे कोणाक कांयच खबर आसना आयज पर्यंत कोणाकूच हें खबर ना। पण नोटीस दिवचीच पडटा न्ही इलेक्शनाची ना पूण तीच इन्क्वायरी करपाची आयज अत्यंत गरज आसा आनी कशे पद्दतीन हांगासर आमच्या कम्युनिटीन घोळ जाल्लो आसा हे सरकारा पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आमी कश्टकरी लोक आसा आमी फक्त सरकारा कडेन न्याय मागपाक शकतात तेजे वयर आमी कांय करपाक शकना। ह्यो गजाली जाल्यार कायदेशीर संस्कार जाले अशें दिसना ना खंयच कायदेशीर जालें दिसना कारण जे वेळार 1993 जे वेळार प्लॅन तुमकां दिसता हांगासर डबल दिसता प्लॅन व्हडलो प्लॅन आसा जे वेळार मामलेदारान तुमी जर वचत जाल्यार तुमकां ते प्लॅनाची परिस्थिती म्हणजे तुमकां तो प्लॅन सुद्दां जो आसा आमचे कडेन सुद्दां जो आतां ओरिजिनल प्लॅन आसा तो तसोच सेम जाल्लो आसा आनी मामलेदारानूय तसोच जाल्लो आसा। सो जे वेळार तुमी वयता तेन्ना तुमकां ते दिसून कळटलें की बाबा हो प्लॅन थंय आसा तेची नांवां थंय मेन्शन केल्लीं आसा। प्रशांत विष्णू गांवकार सुशांत विष्णू गांवकाराची जमीन जशी ह्या प्लॅनाचेर आसा तशीच आसा आनी हांगा जे वेळार ते दाखयता तेन्ना पार्टिशन म्युटेशन करता आसतना ते प्लॅन चेंज करता। सो हांगा खंय ना खंय तरी कायद्याचें उल्लंघन केल्लें गेलें वयता आनी ताका लागून तेंचेर इन्क्वायरी करप हें अत्यंत गरजेचें आसा। ते पद्दतीन आमचे ST समाजाचे किंवा कश्टकरी लोकांचे जी त्यांनी जमीन हांगासरल्यान शिफ्ट केल्ली आसा म्हणजे प्लॉट हांगासरल्यान दुसरे कडेन दाखयल्ले आसा ज्या जाग्यार चिऱ्याची खण आसा चिरे तेणी काडलेले आसा थंय तुमी जर पळयत जाल्यार कल्टिवेशन कांयच ना आनी आमी जी 4,72,000 जमीन जी थंय पयशे भरलेले ते जमनीचे तेणी 70,000 जे हांगासरले म्हणजे काडून 14,000 थंय तेणी एड केल्ली आसा। ती जमनीक आमकां म्हणजे तेणी ते रिवोक करचें आनी आमकां शेतकरी लोकांक कश्टकरी लोकांक न्याय मेळचो इतलीच आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा।